जिवितांत कश्टांचो अंधकार मांडून येताना निराशेची मोडां आमचेर आकांत आनी भिरांत उपसायतात. सलवण्याच्या वादळाक आमचे जिणये तारू थारो नासतना बुडोवंक आयते जाताना निराशेच्या सुळयेंत आमी कंगाल जाता. जिविताच्यो सर्व वाटो बंद जाताना सक्कड संपले म्हूण पाताळाक शेवटातना आमची दिश्ट आमी वयर उखलया. वै थंयसर आमकां आपल्या बलिश्ट उजव्या हातान उखलून धरूंक आयतो आसा आमचो मोगाळ कणवलो सर्वेस्पोर देव. तो आमचें कोटें, तो आमचें बुरूज, तो आमचें खडप आनी तो आमचो शाबीत आसरो. तर ह्या आमच्या अमोलीक राखण्याक आमी उलो मारया, ताचे मुखार सरपडया, आमकांच आमी ताका समर्पण दिवया. तो आमकां सूख, समृद्धी आनी समाधान बसयता आनी जें कितें आमचो सर्वेस्पोर बसयता खंडीत जावन तें तो पाळता आनी आमकां राखून व्हरता. तर आमी सक्कड सांगाता मेळया आनी आतां किर्तन 90 आनी 1 खऱ्या भावार्थान आमी उसारया आनी सर्वेस्पराच्या अगाध सक्तेन अपरिमीत मोगान बचावी जोडया. बंदड्यांतल्यान सुटका घेवया आनी आमच्या जिवितांत दाराळ बेसावां आमी आपणावया. किर्तन 90 आनी 1. देव राखणदार. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उपतल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक, दोनपारचे नास करच्या खरगाक तूं भियोवचो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरोन पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरसी कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्या दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सोरपाचेर तूं चलतलोय. तरुण शिवाक आनी नागाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दादोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता.
मोगाच्यानू हें आपुरबायेचें आनी भद्रतेचें कीर्तन सदांच जावं आमकां एक बरवसो आनी जिविताचो उजवाड. ह्या किर्तनाद्वारी आमी सर्वेस्पराची राखण जोडया आनी बियाविणें आमचें कुटुंबा जिवीत संतोशान जियेवया. हें भद्रतेचें कीर्तन हेरां संगी तुमी शेअर करा, वांटून घेया आनी सर्वेस्पराची काकुळत आनी कणवळाय जोडूंक सर्वांक तुमी आदार सया. देव बरें करूं.